स्टँडर्डाक आसलें तेन्नाच डॅडी एक्सपायर्ड जालो. मागीर हांव व्हडलें घरान, दोगा भयणी म्हाज्या फाटल्यान आनी लास्ट भाव. सो आई सगळें भार म्हाजेरूच आसलो तेन्ना. ट्युशन्स घेवन अशें आपले कितें ते खर्च काडटालें. मागीर ITI केली. ITI सकाळीं करता करता सांजचे सुद्दां ट्युशन्स घेतालें हांव भुरग्यांचे. मागीर ITI जशी सोंपली काय सोमतेच म्हाका हांगासर ऑपॉर्च्युनिटी येयली कामाची. सो हांव हांगासर कामाक लागलें ते वेदांता फावंडेशनूच शिकोवपाक लागलें. आनी मदीं 2 वर्सां कोविडाची जी आसा ती 2 वर्सां घरानूच उरलें. मागीर परत जेन्ना क्लासीस स्टार्ट जाल्यो तेन्ना मागीर हांगासर कॉल येयलो परत जॉयन जा म्हणून. शिकोवप हेच आवड म्हाका म्हणून हांव मागीर परत जॉयन जालें हांगासर. हे सेजागोवन प्रोवायड केला तांकां फ्री कोर्सीस. तेंचे खूब भुरग्यांचे म्हणजे अशें फ्री एज्युकेशन मेळटा तांकां. फ्री कंप्युटर कोर्स सगळ्यांक मेळटा. बरें प्रावड फील जाता. दोगा भयणीचें लग्न करून भावा सुद्दां आतां सेटल जालो तेन्ना मागीर आतां हांव लग्न जालें. सो म्हाका कितें बी नीड आसलें, कितें बी गरज आसलें, स्कुलान सपोर्ट आसलो, कॉलेजीन सपोर्ट आसलो, ते सगळें म्हाका भयणीनूच सपोर्ट केला म्हाजे फ्युचरा खातीर. आनी आयज खंयच्याय लेवलाचेर हांव आसा ते बिकॉज ऑफ म्हाज्या सिस्टरा खातीर आसा. असली सिस्टर गावपाक खातीर नशीब जाय कोणाकूय. सो म्हाका तें नशीब गावलां आनी हांव देवा कडेन मागता की असली भयण सगळ्यांक मेळोनी. मायनींग स्टार्ट उरली जाल्यार खुबशे लोक म्हाज्या भशेन थंयसर जॉब घेवं शकता. आनी CSR एक्टिविटीज चालू उरल्यो जाल्यार अश्योच आनी कंप्युटर क्लासीस दुसरी जाग्यार स्टार्ट जावं शकता आनी तांकां आनी भुरगीं शिकुनूय कामाक लागूं शकता.